आज मॉडेल मार्गावातर्फे आमचे स्टँडर्ड 10th आणि स्टँडर्ड 12th मॅरिचे स्टुडंट्स म्हणल्यार अबावट 75% एंड अबाव हांचे आज फेलिसिटेशन आशिल्लें. अरावंड 80 स्टुडंट्स फ्रॉम 10th एंड अरावंड 50 स्टुडंट्स फ्रॉम 12th ओनली फ्रॉम मारगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी हांचे आज फेलिसिटेशन आशिल्लें. सो इन केस आमी स्कुलांक कॉन्टॅक्ट करून आनी डिफरंट वेन लोकांक कॉन्टॅक्ट करून डिटेल्स घेतल्या तरी कोणी समज मिस जाला जाल्यार ताणें आमकां डायरेक्ट वचून कॉन्टॅक्ट केले जाता. तांकां आमी एक वॉल क्लॉक दिल्या कस्टमायज, एक सर्टिफिकेट, 2000 रुपीज कॅश आनी एक रोज. सो अशें आमी तांकां फेलिसिटेट केल्या सगळ्या भुरग्यांक. लास्ट इयर आमी सेपरेट केले 10th आनी 12th ह्या फावटी आमी कंबायंड तांकां फेलिसिटेट केल्या. सो दॅट आज तांचें फंक्शन आशिल्लें. थँक्यू. आणि कितली स्कुलान पार्टिसिपेट केल्या हितून? स्कुला ऑल ओवर स्कुलाचे इट इज ऑल स्टुडंट फ्रॉम मारगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो दे कॅन बी फ्रॉम एनी स्कूल्स. आमी स्कुलांतल्यान लिस्ट घेतले आनी मागीर अबाव 75 आसा तांकां कॉन्टॅक्ट केले. जी मारगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आशिल्ली तांचें लिस्ट केलें. तशें थोड्यांनी आमकां डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट केले जी आउटसायड मारगांव. इवन एक बॉम्बेचे स्टुडंट आशिल्ले बट शी इज अ रेजिडेंट ऑफ मारगांव बट शी हॅज स्टडीड इन बॉम्बे. सो ताकाय आमी फेलिसिटेट केला. भुरगो आशिल्लो ताका पसून ताणें पसून अबाव 75 घेतला. ताकाय फेलिसिटेट केला. तो आतां GCN कितें तरी डेटा एनालिसीस कितें शिकपाक सोदता म्हणटालो. सो तातूंत ताका सांगलां आमी कितें हेल्प जाय जाल्यार आमी हेल्प करतले. मारगांव ताचो कन्वेनर योगीराज कामत आनी ताचे सगळे काम पळयतात योगीराज आनी नेहा आनी हो प्रोग्राम SSC आनी 12वीच्या भुरग्यां खातीर करून हाडला. जांकां डिस्टिंक्शन मेळून जी पास जाता त्या भुरग्यांक एनकरेज करपा खातीर हो कार्यक्रम. शिक्षणाचें म्हत्व कितें आनी शिक्षणाच्या बरोबर आवय बापायक तुमी कसो रिस्पेक्ट दिवपा जाय, आवय बापायक तुमी कशें विसरपा जाय हो एक सांगपाचो प्रयत्न. हातूंतल्यान आमी तांकां सर्टिफिकेट दितात, एक कॅश प्रायज दितात आनी एक तांकां वॉच दितात तांचें नांव घालून, भुरग्याचें नांव घालून एक वॉच दितात. एक एनकरेज करपा खातीर समाजान दिल्ली तांकां एक ल्हानशी पावती. तुमी इतलें बरें काम केलां, इतलें बरें शिकल्यात. थोडी भुरगीं हातूंत 90% घेवन आयल्या, 80% घेवन आयल्या, 80% घेवन आयल्या. 75चे वयर SSCचे भुरगे आनी 75चे वयर 12वीचे भुरगे. आतां एज्युकेशनात स्काय इज द लिमीट आहा. सो ही भुरगीं फाल्यां खंय पावतलीं कांय सांगपा जायना. आमी तांकां इतलेंच सांगपाचो प्रयत्न करता की खंयी पावा. तुमकां नाव स्काय इज द लिमीट फॉर यू. डोंट फॉरगेट युअर स्कूल, डोंट फॉरगेट युअर पेरंट्स एंड डोंट फॉरगेट युअर टिचर्स. इतले तरी मिनिमम तुमी सांबाळ्ळे जाल्यार खूब जालें अशी आमी तांकां विनंती करता. आनी कांय ना. इतल्याच खातीर आमी हो कार्यक्रम वर्सान वर्स करता. तातूंतल्यान भुरग्यांक एनकरेज मेळटा. खंय तरी तांकां दिसता की आमी इतले बरी शिकलीं, त्रास काडले, आवय बापायन त्रास काडले, खंय तरी आमकां एक कितें तरी रिकॉग्निशन मेळ्ळें अशें फिलींग तांकां येवचें. त्या खातीर हो कार्यक्रम. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.